Nove gitrodsun gaiat, pormesvorat vakanat, shekan shek pritumi voir, devaksot gitangayat. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. मोगाल भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फाव ते बरी वाट घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काळजांतान दुख दोरतेल्यांक बोगसणे दिवच्या तुका बाबान लाला. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर, तूं बाक्यांक आपोवंक गायलाय. क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर. आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बाबाच्या उसव्याक बसलाय. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. सोड पदवीदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. प्रार्थुया. सोड पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, स्वर्ग आनी संवसार तूं चलयताय. तुजे पोरचेची प्रार्थना दयेन आयकून घे आनी आमच्या काळात तुजी शांती आमकां फावो कर. या आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी. तो तुजे सगळे पवित्र आत्म्याचे कोटांची येता आनी रातभर चलयता सासणाच्या सासणांक. हेब्रेमांक बरयलेले चिटी वेले वाचो. मेल्किसेदेक सालेम शाराचो राजा आनी भोव वर्त्या देवाचो याज्ञीक रासांचेर जैत व्हरून परतो येतल्या अब्राहमाक मेळूंक गेलो आनी ताणें ताका आशिर्वाद दिलो. आनी अब्राहमान आपणा लागीं आसले तितल्याचोय दावो वांटो ताका दिलो. मेल्किसेदेक ताच्या नांवाचो अर्थ धरून पयले सुवातेर नितीचो राजा, त्या भायर तो सालेमाचो राजा देखून सवस्कायेचो राजा. ताच्या बापाची व आवयची न्हय म्हूण ताच्या खंयच्याच पुर्वजांची खबर ना. तो केन्ना जल्मलो व केन्ना मेलो हेंय आमी नकळो. तो देवाच्या पुताक सरी जाता. तो सासणाक याज्ञीक. मेल्किसेदेका पोरी दुसरो याज्ञीक येत जाल्यार हें ओदीक दाखोल जाता. तो मासा रोगताच्या नेमान प्रमाणे याज्ञीक न्हय. तो सोरो ना तसल्या जिविताच्या बळान याज्ञीक. खरेंच ताचे विशीं ही गोवाय आमकां मेळटा. मेल्किसेदेका पोरी एकलोच एकलो याज्ञीक तूं सासणा सासणांक. देवाचें उतर हें. साबाब, मेल्किसेदेका पोरी एकलोच एकलो याज्ञीक तूं सासणा सासणांक. आनी एक पावट, मेल्किसेदेका पोरी एकलोच एकलो याज्ञीक तूं सासणा सासणांक. म्हज्या सोम्याक सर्वेस्पराचें उतर हें. म्हज्या उजव्या हाता बस. तुज्या दुस्मानांक हांव तुज्या पांयां तळां घालतां. साबाब, मेल्किसेदेका पोरी एकलोच एकलो याज्ञीक तूं सासणा सासणांक. सियोनातान सर्वेस्पर राजपदवेची बेटकाटी तुज्या हातांत दिता. तुज्या शत्रू वयर राजवट चलय. साबाब, मेल्किसेदेका पोरी एकलोच एकलो याज्ञीक तूं सासणा सासणांक. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय. जेजू स्वर्गा राजाच्या शुभ वर्तमान परगोडटालो आनी सगळ्या जिन्साचो पिडारो बरो करतालो. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. मार्को बरमणे जेजू ख्रिस्ताचें शुभ वर्तमान.
एक दीस जेजू नव्यान एका देवस्थानान भितर सरलो. आताक आर जालोलो एक मनीस थंय आसलो. जेजूचेर गुन्यांव घालचे पासत सोनवारा दिसा तो त्या मनशाक बरो करीत काय म्हूण ते ताका पळोवन आसले. आताक आर जाल्ल्याक ताणें म्हळें, मोदेकाक येवन उबो राव. मागीर तांकां विचारलें, सोनवारा दीस बरें करूं येता की वायट, जी वाट्टावं येत वो काडूं येत. पूण ते ओगेच रावले. तेन्ना रागान तांचेर नदर भोंवडावन तांच्या काळजाच्या खुर्देपणा विशीं खोंती बरीत जावन ताणें त्या मनशाक म्हळें, तुजो हात सोड. ताणें तो सोडलो आनी ताचो हात आदले भाशेन सारको जालो. तरी फारिसेव भायर गेले आनी कशे भाशेन ताका ना करचो ते विशीं हेरोदेच्या पक्षाच्या मनशा बराबर रोखडोच ताचेर आड गुडमेल करूंक लागले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें मोगाळ भाव भयणीनो, मेल्किसेदेका पोरी जेजू सासणाक याज्ञीक. तो एकलोच आसा देवा आनी आमचे मोदें संबंद घट करूंक. त्या पासत आमी सदांच जेजूक वाखाणूंक जाय. आमी पळयता मेल्किसेदेकान आब्राहामाक आशिर्वाद दिलो आनी मागीर आब्राहामान सगळ्याचो 10वो वांटो मेल्किसेदेकाक दिलो. नियालुया आमी देवाक पवित्र सभेक कितें दिता. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता फारिसेव कालसान कुर्डे. जेजू एका मनशाक बरो करता तें तांकां पळोवंक जायना. कित्याक? कालसाच्या कुर्डेपणाक लागून ते भायर वेतात आनी जेजूचेर आड गुडमेल करतात. मोगाळ भाव भयणीनो, आब्राहामा भाशेन उदारपणी आसूंक देवा लागीं कृपा मागुया आनी तेच पोरी घरचे बोतांक पारखूंक आनी तांकां आदार दिवंक बळ आनी कृपा मागुया. आमेन. स्वीकार करचो मियाये फूल जिणेंत मोच्या सुखाचे. दुलीन पडोन वेच्या पयले कर तूं तें तुज्या मोगाचे. सर्वेस्पोरा सृश्टीच्या रचणारा आमी तुका दिनवासतां. तुज्या उदारपणान तुवें आमकां दिलाय तो उंडो आमी भेटयता. प्रितुमीन दिला मनशा वावरान केला तो जातलो जिविताचो उंडो. सासना सासनांक देवाक जोय. सासना सासनांक देवाक जोय. सासना सासनांक देवाक जोय. सासना सासनांक देवाक जोय. सर्वेस्पोरा सृष्टीच्या रचणारा आमी तुका दिनवासतां. तुज्या उदारपणे तुवें आमकां दिलाय तो धाकसो सोरो भेटयता. दाखवालेन दिला मनशा वावरान केला
तो साथोलो आत्मिक विवोन सासनां देवाक सोय सासनां देवाक सोय सासनां देवाक सोय सासनां देवाक सोय. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोदपूत बेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा जितले फावटी आमी हे बलयेचो उगडास दवरून समोरम करता तितले फावटी आमचे सोडपणीचो वावर तूं चलयताय. देखून ह्या पवित्र गुटान फाव ते परिमाण घेवंक आमकां निर्मी म्हूण मागता आमच्या सोमया जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं, आमची कालसां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोदपूत बेदारा आनी सासनाच्या देवा सतकाली आनी सतताय आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो दिसो आनी आमच्या फायद्याचो. आमचे दिन वाचनेची तुका कसलीच गरज ना, तरी तुका आमी दिन वाचता जाल्यार हेंय तुजेंच आमकां आनी एक देणें. आमच्या दिन वाचनेच्या प्रार्थनान तुजी वडवी बिलकूल चडना, तरी असलें प्रार्थन करून क्रिस्तांव आमच्या सोमया वरवीं आमी तुजे कुडपेन वाडत वेता. देखून स्वर्ग आनी संवसार आनी देवदूतांचो दरबार तुका मान भोवमान दिता. तांचे बराबर आमी तुजें किर्तन निरंतरी गायता. Povit, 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 tolbaranzo सर्वेस्पर तूं. स्वर्गानी संसार बरला तुझ्या वैभवान. उंसर्गी तुका सोय सोय. उंसर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय. उंसर्गी तुका सोय सोय. उंसर्गी तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची सोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इंदेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कश्ट मारून सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Mawartaco good purgotuya, Jesu melo, Jesu cibon sala, Jesu novian yetolo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता.
आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पित हांव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेपतेले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा ऑस्वल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगान वाडोय पुनर्जीवनपणाचो बरो वासो धरून मेल्यांक त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर तांकां तुजे इश्टाकोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता आंकवार मारिये देवाचे माये सांगाती भाग्यवंत सुसेतीच्या पोती सांगाता भाग्यवंत धर्मदुता भाग्यवंत फेबियन भाग्यवंत सबास्तियांव आनी सोडकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांचे सांगातात तुजी मोहिमा गावोवंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोतपेदार बापा सोर वंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोरबोंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दिर्घेवन म्हणुया आमच्या बापा स्वर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं आमचो दीस पडटो किरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सोरबोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवांच्यान ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकतांतली वाटाय कित्याक रासवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणांक सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोतांक मुळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर लोय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावडटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जोज येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबें आसूं एकामेकाक शांती दिवया देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कर देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमची काकूट कर देवाचे शेळये संवसाराचें पाप काडटोले आमकां शांती दी आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसोळ नेभोरवीं आमकां ती सेवतोल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं सोमिया जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगत आमी सेवूंक वेता ती आमचे सोटी आनी खास हाडिना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओतम्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली मोगाळ जेजू तूं सांतिस्म साक्रामेंतांत हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां सगळ्या वस्तू परस हांव तुजो मोग करतां तुका म्हजें सोबें घेवंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुका साक्रामेंतान घेवंक म्हाका जायना देखून म्हज्या काळजान ओतम्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेन येवकार दितां तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव तुजे सोरशिलो पयस जावंक केदींच निर्मी नाका सोमिया जेजू ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावोंक ये
क्रिस्ताच्या ओतम्या म्हाका पोवीत कोर, क्रिस्ताचे कुडी मोजें तारण कोर. क्रिस्ताच्या रोगता म्हाका दादोस कोर, नाणुय म्हाका उदकान कोणवळाच्या. सटपुतवेदारा आनी काकुतकारा देवा, संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणें तूं दोयेन आयक. ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्तांव. हे पिडेंत आसलेली बरी सावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्तांव. मरणाचे तोंडी पावलेल्यांचेर तुजो धीर आनी आलाशिरो आसूं आनी तांच्या ओतम्याक विसो मेळूं. हें प्रार्थना आमी कोत्तांव क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. सोमया जेसू क्रिस्ता निमाण्या जेवणाच्या वेळार तुवें म्हळें, बापा, जशें आमी एक तशीं तीं सगळीं एक जावं. क्रिस्तांवपणाच्या एकवटाची गरज आमी समजूंक ना आनी ह्या एकवटा खातीर वावरूंक ना देखून आमी तुजें भोगसणें मागतांव. सगळ्या क्रिस्तांवां मदें आमी संवाद आनी समजिकाय वरवीं ही जेसूची खुशी घडोवन हाडूंक आयज आमी मागणें कोत्तांव. सगळ्या क्रिस्तांवां मदें एकवट हाडूंक तूं आमकां वाट दाखय. आमच्या मनांत एकवटा विरोध आसलेलीं सगळीं वांकडी चिंतना आनी भावना पयस कोर. सोमया तुजे नदरेन आमी सगळीं एक. आमच्या वेगवेगळ्या इगोर्जांनी तुजो मोग ह्या संवसारांत ओळखूंक आनी पारखूंक आमकां शिकय. शांतीन, पावळतान आनी मोगान तुजे चडशीं आमकां हाड. तूं जो देवा बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुवें आमकां एकाच सर्गीच्या उंड्यान दादोशी केल्या. तर एका काळजाची आनी एका मनाची आमी जावच्याक आमची मनां आनी काळजां तुज्या मोगाच्या आत्म्यान भर. ह्या आमी मागतांव तुज्या पुता जेसूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. सटपोतवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. पेपे सुकूर सायबिणी तूं आमची राणी. विसरोनाका गे आमची मागणी. कृपा दी आमकां दुखांनी रोडूच्याक. आमची पातकां आमी सोमेस्तानी विनंती कोर माये. तुज्या पुत्रा लागीं आमी सोडूच्याक. स्वर्गीची देणी विनंती कोर माये. तुज्या पुता लागीं आमी सोडूच्याक. स्वर्गीची देणी. मोगाळ भाव भयणीनो, हांव तुमकां बरी सांज आनी बरी रात आवडेतां.